कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक खोशी आसा जाल्यार ताणें आपणाकूच पाट करची, आपलो कुरीस उखलून घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें. भावा भयणीनो, आयज आमी हे आमचे कुर्साचे वाटेन आमच्या कुडीच्या कांय भागांचेर आमचो नियाळ करतले. प्राचीत काळांत आमी आसां. खरी जिविताची नवसरणी करूंक हो काळ खऱ्यांनीच सर्वेस्पराचे मजतीचो आमकां जावंक ह्या वेळार आमच्या जिविताचेर नदर मारुया. जेजू सांगाता, ही कुर्साची वाट आमी चलुया. खूब वर्सां आदीं जेजू आमच्या पातकांचो बारादीक खुरीस घेवन आपल्या खांदार ही वाट चल्लो. आयज आमच्या खांदार जेजू भाशेन लाकडाचो कुरीस ना, पूण आमच्या जिवितान जायते कुडी ओतम्याचे प्रश्न, दुयेंसां आनी कोश्ट आसात, जे जावन आसात आमचे कुरीस. तर भावार्थान ह्या कोश्टांक खांद मारून ही कुर्साची वाट आमी चलुया. पयलें स्थान जेजूचेर मरणाचें फर्मोण मारता. पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. ह्या स्थानान आमी रोगताचेर नियाळ करतल्या. देवाचें उतर. मागीर पात्र घेवन दिनवासून आनी ताका दिवन म्हणलें, तुमी सोमेस्त हांतलें पियेयात, तर हें म्हजें रोगोत, कोराराचें रोगोत. पातकाचे बोगसोणें मेलच्याक सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. नियाळ. ह्या स्थानान आमी रोगताची सोबार दुयेंसां सोंसतल्या भाव भयणी पासत मागुया. इंग्लीश भाशेन म्हणटात, अ फ्यू ड्रॉप्स ऑफ युअर ब्लड कॅन हेल्प अ लायफ टू ब्लूम. रोगोत दान दिवप जावन आसा आदार समाजांतले गोरजेक, कित्याक हे गोरजेंतल्यान दुसऱ्यांचो जीव वांटूंक येता. आमकां केन्ना रोगताची गरज पडत ती आमी नोकलो. रोगोत दान दिवपाक मनशान गिरेस्त आसची गरज ना, पूण उदार जावंक फावो. रोगताची पिडा आमचे कुडीक वायटाक पडूंक येता. ब्लड प्रेशर, ब्लड कॅन्सर, ब्लड क्लॉट्स, एड्स आदी असली दुयेंसां आयकूंक येता. मागणें. मोगाला बापा, रोगताची सोबार दुयेंसां घेवन जियेतेल्या आमच्या भाव भयणींक आमी तुजे मुखार दवरता. आपले पिडे वरवीं तुज्या कोश्टांत वांटो घेवंक तूंच तांकां आदार दी. आनी आमी सोगल्यांनी आमच्या पेल्याक रोगताची गरज पडटा तेन्ना तांच्या गरजांक आदार दिवंक आमकां आयती कर. काकलूत आमची कर सोम्या. काकलूत आमची कर. दुसरें स्थान जेजूच्या खांदार कुरीस घालतात. पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. ह्या स्थानान आमी पोटाचेर नियाळ करतल्या. देवाचें उतर. आनी ताणें तांकां म्हणलें, तुमी इतले गिन्यान नासुल्ले मू? बायलें कितेंच मनशा भितर वचून ताका मेलयचें ना. तें ताच्या काळजान रिगना. तें पोटांत वेता आनी शेकी भायर पायकिल्ल्यान पडटा म्हूण तुमी समजनात? नियाळ. पोट जावन आसा एक मुखेल भाग आमच्या कुडीचो. आयज काल जेवणाचे
तरेकवार पद्दतीक लागून जायत्यो अडचण्यो आमच्या कुडीक जाता. गॅस्ट्रीक, स्टोमक कॅन्सर, आल्सर, डायरिया आदी असली पिडा आमकां जावन येता. जायते फावटी आमकां वायटाक पडटले म्हूण जाणा आसतना लेगीत सिगरेट आनी सोऱ्याक लोबदून आमचेच कुडीक दुखयता, आमचेच कांदार कुरीस घालता. मागणे, मोगाला बापा, वावर करून पोट भरचें म्हूण तुवें आमकां आज्ञा दिल्या. जायते फावटी तुज्या उतराची समजणी घेवूं आमी चुकल्यो. पोट आमचो देव जावन गेला. कितेंय खावून पिवून पोटाक लागून कसलेंय खोटेपणाचें काम करून तुज्या याज्ञाची आमी बेपरवा केल्या. ह्या वरवीं जिवाची बेपरवा करूंक वायट वस्तूक लोबडून जिवीत पिड्यार केला. आमचेच कुडीचो बोस आमी करिना जावंक आमकां तुजो आदार फाव कर. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. तिसरें स्थान. जेजू पयले फावट दोन्नीर पडटा. पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. ह्या स्थानान आमी दिंबयेचेर नियाळ करतल्या. देवाचें उतर. म्हणटोच बातशिबा राजाच्या कुडांत गेली. तिणें दिमी घाली आनी राजा मुखार सोरपटून ताका नोमान केलो. आनी राजानी तिका म्हणलें, तुका कितें जाय? नियाल. दिमयेन उदक, आल्तरायटीस, दिमयेन दूख असली जायती पिडा ह्या काळार वाडत आसा. जायतीं आमी असलीं दुयेंसां सोंसतात. जेजू कुर्साची वाट चलतना कुर्साच्या बारान जमनीर शेवटता. जेजूचे दिमयेक मार बसता तरी पूण जेजू बोळान उठून फुडली वाट तांगता. मागणें, मोगाला जेजू, ओत्मीक वाटेन जर आमी पातकाक लागून दोमनीर पडटा जाल्यार कुडी वाटेन आमी दुखीन आनी पिडेंत खाला पडटा. ह्या वेळार आमी आमचो बाबार्थ जिवाळ करूंक आनी तुजीच देख घेवन आमच्या जिवितान फुडलीं पावलां मारूंक आमकां बोल फावो कर. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. चौथें स्थान. जेजू आपले आवयक मेळटा. पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. ह्या स्थानान आमी काळजाचेर नियाळ करतल्या. देवाचें उतर. हांव तुमकां एक नवें काळीज दितलो आनी तुमचे भितर एक नवो आत्मो घालतलो. तुमच्या आंगांतलें तुमचें फातराचें काळीज हांव कोचोवन काडटलो आनी तुमकां एक मासाचें काळीज दितलो. नियाल. आमचे कुडीचो एक म्हत्वाचो सांदो जावन आसा आमचें काळीज. मुखेल काम जें आमचें काळीज करता
तें म्हणल्यार आमचे आख्खे कुडीक रगत पावयता. कालीज हें रोगताचें प्रेसांव सारकें दवरिना जाल्यार हार्ट अटॅक येवन मनीस मरता. जायत्यांक काळजांत ब्लॉकेज आसोन हार्ट बायपास सर्जरी करतात. मागणें. भोव सर्गींच्या बापा, आमकांच विसरोन आमच्यो गरजो आनी कामां कुशीन दवरून दुसऱ्यांच्या गरजांनी तांकां थोडो भोव आदार दिवंक आमकां आयती कर. एकामेकाक घोटाय दितेली, एकामेकाक बुजवण दितेली, एकामेकाच्या ओस्कोतायेंत बोल जातेली मनशां आमकां कर. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. पांचवें स्थान. जेजूक कुरीस व्हरूंक आदार मेळटा. पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. ह्या स्थानान आमी हातांचेर नियाल करतल्या. देवाचें उतर. दीस दारीर पडल्या उपरांत जिन्सा बासाच्या बोलीकारांक तांचे सोरशीं हाडलीं आनी एक एकल्याचेर हात दवरून ताणें तांकां बरीं केलीं. जायत्या जाणां वेले देंवचारूय काडले आनी ते बोब मारून म्हणटाले, तूं देवाचो पूत. आनी आपूण क्रिस्त म्हूण ते जाणो आसले देखून तो तांकां बोबाट करूंक उलोवंक दिनासलो. नियाल. हात एक मुखेल भाग आमच्या कुडीचो. हातांतल्यान आमकां बरोवंक, खेळूंक, जेवूंक, दवरूंक आदी ही कामां करूंक जाता. ह्या संवसारांत जायत्या जाणांक उपसोगाक सांपडोन वो अपांगूळ जावन हात नान. तर जायत्यांक हाताचो फ्रॅक्चर, आर्थरायटीस, हातीक दूख, हात सुस्तात, आर जावन हात दोरलोल्या असली सोबार हाताची पिडा जाल्ली आसा. मागणें. मोगाला जेजू, तुजे कोश्ट पळोवन तुका आदार दिवंक सिरेंचो सिमांव तुजो कुरीस व्हरूंक तयार जालो. आमचे भोंवती जायतेच कोश्ट आमी पळयता. असल्या मनशांक आपलो हात पाटोवंक आमी फाटीं सरोना जावंक आमकां तुजो आदार फावो कर. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. सोवें स्थान. वेरोनिका जेजूचें मुखामोल पुजता. पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. ह्या स्थानान आमी जिबेचेर नियाळ करतल्या. देवाचें उतर. अशेंच जिबे सोरींग घडटा. ती एक ल्हान सानो खरो, पूण आपणाचीच चड बोडाय ती सांगूंक शकता. उज्याची एक धाकटुली कीट कशे भाशेन एक व्हडलें रान लासूं उडोवं शकता ते चिंतात. जीबूय उज्याचीच भाशेन. आमच्या सांद्या मदें जीब आपुणूच एक खोटेपणाचो संवसार. आख्खी आमची कूड ती कोटायता आनी हेमकोणांतल्यान उज्यान
आपुणूच लासून आपल्या उच्यान आख्या मनशा कुलाच्या जिविताचें चोक्र उल्पान उडयता. नियाल जिबेंतल्यान आमी उलोयतांव, गायतांव, वाजयतांव. ह्या जिबेंतल्यान आमी रूच पाळकितां, जावं कोडू, गोड, हार, ओयणी. जीब आमकां उतरां उलोवंक आदार दिता. जिबेंतल्यान जर आमी बरें उलयतांव तर हेच जिबेंतल्यान आमी वायटूय बी उलोवन दुसऱ्यांक दुखयतांव. दुसऱ्यांचें वायट उलोवंक वो नांव उबोवंक दुसऱ्यांक दुखयतांव. मागणें मोगाला जेजू चड आयकूंक आनी थोडें उलोवंक, पूण चिंतून उलोवंक तूं म्हाका शिकय. म्हज्या उतरांनी पेल्याक दुखोवचे बदलेक म्हजीं उतरां ताका आदाराची. ताचें दूख उणें कोत्तेलीं जावं दी. म्हजें उलोवप मानसुकेचें जावंक तूं म्हजी मोत उजवाडाय. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. सातवें स्थान. जेजू दुसरे पावट दोनीर पडटा. पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. ह्या स्थानान आमी कुडीच्या पांयांचेर नियाळ करतल्यांव. देवाचें उतर. तो तयारेचो दीस आसलो आनी खेरीत दोबाज्याचो सोनवार लागीं पावलोलो. देखून सोनवारा दिसा कुडी कुर्सार उरोना जावंक तांचे पांय मोडचे आनी तांच्यो कुडी काडून व्हरच्यो म्हूण जुदेवांनी पिलाता कडेन मागलें. सैनीक आयले आनी जेजू बरोबर खुर्सार मारलोल्यांचे पयल्याचे तशेंच दुसऱ्याचेय ताणें पांय मोडले. पूण जेजूशी पावतच तो मेलो म्हूण पळोवन तांणी ताचे पांय मोडले नात. नियाल आज जोर आमी चलतांव धांवतांव जाल्यार आमचे पांय आसात म्हूण. आमचे पांय आमकां उबे रावूंक, चलूंक, उडयो मारूंक आदार दिता. जायतीं आमी पांयाची दुयेंसां घेवन हांगा आसात, जावं तीं पांय परतप, फ्रॅक्चर, दूख, व्हेरिकोस वेन्स आदी. मागणें मोगाळ बापा, तूं दुसरे पावट धोरणीर पडलो तेन्ना तुज्या पांयांक खूब दूख जाली. आमच्या पांयांक जातेली दूख आनी पिडा ह्या वेळार आमी तुका उबारतांव. तुज्या खुर्साचेर नदर मारूंक आमकां शिकय. निराशी जायनासतना पूण भोगतीपणी कोश्टांक फुडो करूंक तुज्या खुर्सांतल्यान आमकां बळ मेळूं. काकूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. आठवें स्थान. जेरुसाल्याच्या ओस्तोऱ्यांक जेजू पुजवण दिता. पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता.
कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. ह्या स्थानान आमी दोळ्यांचेर नियाळ करतल्या. देवाचें उतर. कोणूच दिवो पेटोवन तो लिपयना, न्हय म्हूण पायले तोळा दवरिना. पूण भितर येतात तांणी उजवाड पळोवचे खातीर तो पेडार दवरता. तुजे कुडीची दिवटी तुजो दोळो. तुजो दोळो निवळ आसल्यार सगली तुजी कूड उजवाडीत जातली. पूण तुजो दोळो निवळ नासल्यार तुजी कुडूय काळोखान बुडटली. म्हणटच तुजे भितर आसा तो उजवाड काळोख जायना जावंक चोत्राय दवर. देखून तुजी आख्खी कूड उजवाडीत जायत जाल्यार काळोखाचें कितेंच नासतना दिवो तुजेर लोक घालतात ते भाशेन ती सगलीच पोरजोलीत जातली. नियाल. दोळे आसा म्हूण आमी पळयतांव. जायतीं आमची मोदलीं आसलोलीं वो नासलोलीं विस्तीची आळकोली भोगतात. सोबार कारोणांक लागून जावं ते कॅटरॅक्ट वो मायग्रेन वो ओपसोयक जावन जायतीं जाणांची विस्त उणी जाल्या वो जायतीं जाणां कुड्डेपण सोंसतात. मागणें. मोगाला जेजू, कुड्ड्यांक तुवें नोदोर दिली. आमच्या समाजांत लोक नोदोर ना जावन वो उणी जावन कामां करूंक पावना. असल्या मनशांक आमी आदाराची जावंक तूं आमकां शिकय. आनी कुड्डेपणांक लागून सोंसतात ताणें आपली परिस्थिती मानून घेवन कोश्टांत लेगीत तुका आर्गां दिवंक तांकां कुरपेन भर. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. नोवें स्थान. जेजू तिसरे पावटी दोन्नीर शेवटोता. पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. ह्या स्थानान आमी कानांचेर नियाळ करतल्या. देवाचें उतर. तांकां तोंड आसा पूण वाचना, दोळे आसात पूण दिश्टना, आयकूंक कान आसात कोरे, आयकूंक मात जायना, नाक आसा पूण उंगतले कशे. नियाल. आमी आमच्या कानांनी आयकतांव. कान हो आमकां आवाज वळखुपाक, आवाज घेवपाक एक गरजेचो सांदो. बेरेपण, कानान इन्फेक्शन असली पिडा आमच्या कानांक जाता. बरें आयकोन बरें जिवीत जिवंक आमी जायते पावट फाटीं सोत्तांव. कान आसोनूय आमी बेऱ्या कानार घेता. मागणें. जायते पावट हांव दुसऱ्यांक आदार दिवचे बदलेक तांचें दूख वाडूंक वावुरलां. म्हज्या ह्या कानांनी नाका जाल्लें आयकोन एकामेकाची टिका केल्या, एकामेका मोदें फूट घातल्या, एकामेकाक दोशी केल्यात आनी हे पोरी दुसऱ्यांक दोन्नी शेवटिल्या. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. दावें स्थान. जेजूक विंगलो करता.
पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. ह्या स्थानान आमी कातीचेर नियाल करतल्या. देवाचें उतर. तुमचे कुडीर कितेंच सुवेन काडूं नाकात वो तुमच्या मेल्ल्यांचें दूख करचे खातीर तुमचे कुडीर गाय घालूं नाकात. हांव तो सर्वेस्पर. नियाल. कात एक गरजेचें काम आमचे कुडीन करता. तें म्हणल्यार आमची कूड राखता. वायट जिवा कडल्यान आमच्या कुडीचो सांबाळ करता. आयज काळ जायतो लोक अदीक करून तोरणाटी कातीचेर टॅटू पितारतात वो नाका असले कॉस्मॅटिक्स उजार करून कातीच्या दुयेंसांक सांपडटात. स्कीन कॅन्सर, स्कीन रॅशीज, एलर्जीक आदी. सोबार पावट आमी कातीच्या दुयेंसांक भोगतल्या आमच्या पेल्याक भायर आयल्या. आमकां तांची वीट आयल्या. मागणें. जेजू, म्हजे पासत तुवें विंगलेपणाची लॉस भोगली. दोनया तुज्या पवित्र आत्म्यांक म्हजेर धाड आनी म्हजे कोश्टां वागणुकेक आनी चाली वरवीं तुका दुखयना जावं तेच पोरी कातीची वो हेर पिडा सोंसतल्या म्हज्या पेल्याक केन्नाच हांव विटेना जावं तांकां भायरायना जावंक म्हाका बोल दी. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. इकरावें स्थान. जेजू कुर्सार खिलायता. पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. ह्या स्थानान आमी नाकाचेर नियाळ करतल्या. देवाचें उतर. हांव म्हजो प्रेमाशेचो राग तुजेर पडोसो करतलों आनी तांकांय हांव आपलो राग तुमचेर ओकूंक दितलों. ते तुजें नाक आनी तुजे कान कापून उडयतले आनी तुमच्या भुरग्यांक तोरवारीन मारतले. खरेंच तुमच्या पुतांक आनी धुवांक ते धरतले आनी उरलोल्यांचो भस्म करतले. नियाल. नाकांतल्यान आमी वास जावं परमळ ओळखूंक पावता. आमी आस्कार सुस्कार घेता. आमी जिवीं उरतलीं जाल्यार अशें करूंक निबेल गरजेचें. आमकां थोंड जाता तेन्ना वो सायनस जाता तेन्ना उक्तेपणी आस्कार सुस्कार घेवंक आमकां आडकोळ जाता आनी तेन्ना आमचो जीव सगलोच तोलमोलता. जायते पावटी दुसऱ्या म्हज्या भावा भयणींक सोंपेपणी जिवंक हांव आडकोळ जालां. दुसऱ्यांचें जिवीत हांवें तोलमोलायलां. मागणें. मोगाला बापा, नाकाचें दुयेंस आमकां एक वजें जावन गेलां. आमकां सुस्कार घेवंक जायते पावट अवघड जाता. ह्या वेळार आमी निराशी जाल्या. आमच्या पिडींतल्यान ओकोण भावार्थाची मनशां कशीं जिवंक तूंच आमचें मन उजवाडाय. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर.
स्थान जेजू खुर्सार मोरता पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. ह्या वेळार आमी जाता जाल्यार दिमी घालची. ह्या स्थानान आमी मूत पारयो वो किडणेचेर नियाळ करतेल्या. देवाचें उतर. चोरबे सयत दोनूय मूत पारयो आनी कालचा फिगदाचो बरो तो कुडको भेटयतले. सर्वेस्पराक भेटयल्ल्या उलपायल्ल्या बलिदानाचो दोमदोमीत पोरमोळ कसो यादनीक हे सगळे कुडके वेदीचेर उलपायतलो. नियाळ. किडनी आमच्या कुडींत वायट काडून आमचें रोगत शुद्ध करता. जायत्या जाणांक किडणेंत खूब पिडा आसात. मुताचो त्रास जाता जशें युरीक एसीड, प्रेशर चडटा, फातर जातात. जायतो लोक किडनी फेल जावन मोडटात. आमचें जिवीत शुद्ध करूंक तूं आमकां हुस्कायताय, पूण जायते पावटी आमच्या जिविताची नवसोटणी करूंक आमी चुकल्या. दुसऱ्यांक वायट देख आनी बूद दिवंक दुसऱ्यांकूय आमी आडखळ जाल्या. मागणें. पवित्र पुस्तक म्हणटा ताच्या गायांक लागून आमचे गाय पेकले. दोनया. आमी मागता किडनीची सोबार दुयेंसां सोंसतेल्या आमच्या भावा भयणी पासत. तूं जाणाय ते त्रास आमची भावा भयणां सोंसतात ती. तूं जाणाय जी दूख आयज तीं भोगतात तीं. तांचे पासत मागतना आमी सगल्यांनी आमच्या जिविताची नवसोरणी करून शुद्ध जिवीत जिवंक आमकां आदार दी. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. तेरावें स्थान जेजूक खुर्सावेलो देंवयता आनी ताच्या मायेच्या गोपान घालता. पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. ह्या स्थानान आमी मेंदवाचेर नियाळ करतेल्या. जिव्यांक आपूण मोडटलो म्हणून खबर आसा, पूण मेलोल्यांक कसलीच खबर आसना. न्हय म्हूण तांकां कसलोच इनामूय मेळना, कित्याक ताचे यादेचेर विसर पडला. नियाल. मेंदू आमची आख्खी कुडीचो सांबाळ करता. आमची वागणूक, हार्ट रेट, चिंतना, आवंडे, ज्ञान, मोत आदी. मेंदवाची दुयेंसां मारेकार जावं येता. ब्रेन ट्युमर, ब्रेन कॅन्सर, जोर, फिवर, उगडास उन्ना असलीं कांय दुयेंसां सोंसतल्या आमच्या भाव भयणीक आमच्या दोळ्या मुखार हाडुया. मागणें. जेन्ना मारयेन आपल्या पुताची मेल्ली कूड आपल्या गोपान घेतली, दुबाविणें तिका खूब दूख जालें. ऑप्सोइकाक वो हेर कांय कारणां पासत आमच्या तकलेक वायट जाता तेन्ना आमी वळवळटा, दुसऱ्यांक शिरापता. मारिया ओगेपणांतल्यान आपल्या पुताचे मेल्ले कुडींत मोन्नाचें पातकी सैम पळयता आनी बापाच्या विस्वासान ह्या मोन्नाचेर जैत नियाळटा. मारिया जेजूचे ओळखे वरवीं आमकां जैतिवंत कर. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर.
14वें स्थान जेजूक फोंडान नेकी पिता पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. ह्या स्थानान आमी फिग वो लिव्हराचेर नियाळ करतल्या. देवाचें उतर. ताच्या फिगदाक एक बालो तोपता पासून आपले जिवीत धोक्यांत आसा म्हणून समजना आसतना एका जाळांत धांवतल्या सुकण्या भाशेन. नियाळ. एक खूब म्हत्वाचें काम लिव्हर आमच्या कुडींत करता. लिव्हराचो त्रास मनशाचे कुडींत मनशाक पिडेस्त करता. लिव्हराचें मारेकार दुयेंस मनशाचो जीव लेगून काडटा. सोरो सिगरेट पिवून लिव्हराक मार बसता. जायते फावट आमी असल्या वायट संवंयक लोबदोन आमचेच कुडीक दुखयता. मागणें. मोगाळा जेजू, तूं जिवो आसतना भोव थोड्यांनी तुका मान दिलो, पूण तूं मरतूच जायत्या मनशांनी तुका वाखाणलो, तुजी शिकवण आपणायली. जीं मनशां तुजे शिकोवणेन चलतात तांकां तूं सदांच मोजुरी दिताय. तर तुजे वाटेन चलून वायट संवयो जश्यो सोरो, सिगरेट, विकारी वखदां घेवप पयस करून बऱ्या जिविताक आमी खर्चूंक आमकां बळ दी. काकूत आमची कोर सोम्या. काकूत आमची कोर. Jasasnik mogan, magatu vengoigai, tori have tuga, okman kelo deva, bogos makasaiba. शेवटाचे मागणे. जेजू भाशेन आयज आमच्या समाजान जायतीं जाणां जायते तरेच्या पिडेक आनी अडचण्यांक सांपडलेलीं आसात. मोगाला जेजू, आमच्याच पातकाच्या गुलामपणांतलीं आमकां सोडूंक तुका जायते कोश्ट सोंसचे पडले. आमचे कुडीचे बाग आमकां तुजें मोगाचें दान. ह्या बागा विणे आमच्यान जियोंक जायना. ह्या बागांची आमकां चड गरज. आमच्या कुडीची असोकताय आमी ओळखून घेवंक आनी ह्या कोश्टा त्रासांक फुडो करूंक आमकां बळ दी. आनी आमचे पिडेंत आमच्या जिविताची चाल बदलून तुजो सांगात आमी जोडूंक पावय. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन.